like, subscribe and get notified. People have raised concerns over the lack of street lights as huge bisons cross the Valkynie-Netraveli road. Meshu DaCosta raised issues of safety of the people at night along this road and submitted a memorandum to the Office of the Assistant Engineer Electricity Department Sangam urging the installation of street lights on Valkynie-Netraveli via Bhati and Vadde main road. He stated that many youth of the area go to work or return from work at night and have even hit by these bisons. See, आज आम्ही इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट सांग्यार हांगा जे एई हा तांकां मेळपाक आयिल्ले पूण ते ऑफिशियल कामाक लागून खंय तरी सायटीर गेल्ले हा. कन्सर्न जेई जो हा जो भाटी पंचायत ती एरिया पळयता ते जेईक हांवें एक मेमोरंडम दिल्ले हा आनी ताका एक रिक्वेस्ट केल्ली हा. गोवेरेडे क्रॉस जाता आसतना भाटीच्या गांवांत आनी कितल्योश्यो केसीस आसात जे भुरगे भाटीचे वाडेचे नेत्रावळीचे जे रातचे कामाक वयता ते भुरगे खंय तरी रातचे कामाक वयता आसतना तांकां खंय तरी येता आसतना कितले फावटी गोवेरेडे मेळ्ळ्यात कितले हाडल्यात. सो कितें वायट बरें जावची न्हू पयलीं. म्हाका दिसता एक म्हजी रिक्वेस्ट इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक की जे मेन रोड हा फ्रॉम वाल्किनी टू नेत्रावळी तातूंत मागीर वाया भाटी येयलें वाया वाल्किनी 2-3 नंबर आयलो मागीर वाडे येयलें आनी मागीर वाटे बाकीचो नेत्रावळीचो भाग हिंगा लायट घालपाक आतां हांवें जेई कडेन उलयलां आनी जेईन म्हाका एई कडेन फॉलोअप करता म्हटलां आनी ताणें म्हाका सांगलें एक रेजुलेशन प्रत्येक पंचायतीचें तांकां जाय. सो आय वील रायट अ लेटर नाव टुडे इट सेल्फ टू भाटी पंचायत वाडे पंचायत आनी नेत्रावळी पंचायत की तुमी एक रेजुलेशन घेवन दिवपाची गरज आहा की बाबा हे जे तुमचे वाटे वयले जे मेन स्ट्रीम जी हे आहा स्ट्रीट लायट ही पेटपाची गरज आहा कारण लोकांक त्रास जाता. आमचे भाटीचे लोक म्हजे वाल्किनी वयले लोक आमचे वाडेचे लोक नेत्रावळीचे लोक जे भुरगे रातचे कामांतले सुटून पेप्सी फॅक्टरींतल्यान वो बाकी खंय कामाक वयता ते जे घरा वयता तांकां त्रास जाता हो जावपाक जायना. त्या खातीर आमचो कन्सर्न कारण आमचो लोक त्या सायडीन रावता तो सेफ आसचो आनी गोवेरोडे जे आहा हांकां आमी कांय आडोवपाक शकना पूण एटलिस्ट उजवाड पूण आसपाक जाय कारण 7:30-8 वरांचेर तिका काळोख जाता 7 सो ते दिश्टी सुद्दां पडना आनी धांवून क्रॉस जाता आसतना एकांदे गाडयेक आपटलो जाल्यार गाडयेक चेप पडपाक शकता पूण एकांदे 2 व्हिलराक हाडटलो जाल्यार त्या मनशाक कितें वायट बरें जावपाक शकता. ताजे पयलीं आमी हो स्टेप घेवपाक जाय. सो म्हजो एक रिक्वेस्ट तिनूय पंचायतीक आमी लेटर बरयतले आनी येयन म्हाका सांगलां की रेजुलेशन जरी येता ओके आनी नेसेसरी फॉर्मेलिटीज जरी सगळी क्लियर जाता तर डेफिनेटली आमी विचार करता आनी त्या लेनीक आमी स्ट्रीट लायट घालता म्हणून. जस्ट जैन सांगले त्या प्रमाणे फॉरेस्टाची एनओसी जाय पडटा म्हणून तेजेर तुमचें कितें म्हणणें आसा? फॉरेस्टाची एनओसी जी जाय पडटा हाका फॉलोअप करपाक कन्सर्न पंचायत हा कन्सर्न लोकल MLA हा आनी हें करप आनी इतलें तें करपाक जाय आसलें पूण आतां ताजेर उलोवचे परस कित्याक केलें ना काय ताजेर उलोवचे परस आतां मुखार करपाक जाय आनी करुया. Celebrate the joy of gifting this festive season with Bhagyalakshmi Cashews and Dry Fruits, your trusted destination for premium dry fruits, cashews, chocolate, sweets, and exquisite handicrafts in the heart of Panjim. We have elegant dry fruit boxes and imported chocolate to lavish gift hampers and handcrafted treasures to make your celebrations truly special. Enjoy exclusive festive offers for family, friends, or corporate gifting. Visit us at Shop number to Marwa Hotel, AMG Road, near Don Bosco School, Panjim. Shop number 40 Section 2, New Municipal Market, Panjim. Bhagyalakshmi, where gifting meets tradition.